अर्गां तुका बापा, होगळाप तुका बापा, मान तुका बापा, स्तुती तुका बापा, अर्गां तुका सम्या जेजू, होगळाप तुका सम्या जेजू, मान तुका सम्या जेजू, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या, होगळाप तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका पवित्र आत्म्या, जय जय तुका पवित्र आत्म्या. म्हजें नांव रिचर्ड डिसोजा, मुंबय कंपनींतल्यान आयलां. हांव सता खातीर साक्ष दिवंक आयलां. सता खातीर साक्ष दिवंक म्हटल्यार कालचे दिसा म्हणजे 5 दिसांची रेतीर मुग्धाली. कालच्या लास्ट दिसा पवित्र आत्म्या विशयांत फादरान आमकां शिकवण दिली. त्या शिकवणेंत पवित्र आत्म्यान म्हाका अशें गुड्याक केलें की बाप आनी पूत विशयांत सकड म्हाका सगळें सारकें करून बापा विशयांत आनी पवित्र आत्म्यान सकल कळयलें. आनी त्या विशयांत हांव आतां तुमकां साक्ष दिवंक येता. कित्याक म्हणल्यार पयलें हांव हांगासर साक्ष दिल्या हांव बिल्डींग मटेरियल सप्लाय करतालो. बिल्डींग मटेरियल सप्लाय करतना हांव कितले फट उलयतालो, कितले फट सांगतालो ते हांव तूं जाणा. कित्याक म्हणल्यार हर एक हें करतना मटेरियल धाडटना हर एक तेणी विचारतना तांकां फटी सांगे जायत पडटा, नाजाल्यार म्हजें बिजनेस जायना. हांव हांगासर मागण्या घेतलें म्हाका तें देवाचें उतर मेळ्ळें जॉन 8:44. तातूंत सांगलें तुमी सैतानाची पिळगी, तुमी तुमच्या बापायच्या खुशे प्रमाणे तुमी चलतात म्हणून सांगून. वय हांवें चिंतलें हांव आतां हांगासर येवन देवाचें उतर जाणा जालां, देवाचें अशें कळोवन येवन आसा म्हाका. हांव आनी हें केलें जाल्यार फटी सांगलें मागीर हांगासर येवन कितें फायदो, हांवें म्हजी जिणी बदली ना जाल्यार हांव कितें फायदो गी म्हणून सांगून हांवें चिंतून हांवें म्हजें बिजनेस करचें सोडलें. कितले जाणांचे पयशे म्हाका येवचे आसले आनी कितले जाणां म्हाका दिवचे आसले पयशे पुरो थंयच रावले, स्टाफ जाले. तेज्या मागीर म्हाका ते पयशांची आशा नाटली, देखून हांव ते बिजनेस तो बंद केलें. तेज्या मागीर म्हाका हर एक कितले जाणांनी म्हाका सांगूंक लागले तूं मटेरियल घाल हें घाल म्हणून सांगून हांव तेज्या विशयांत वचोंक वचना. कित्याक म्हणल्यार तें गेलें जाल्यार मागीर परतून हांव सैतानाच्या हातीन येता, ह्या संवसाराचो अधिपती म्हाका सोडिना म्हणून सांगून. देखून हांगासर देवाचें उतर आयकून आणखी हांव गुंडाळ्याक गेलो. कालच्या दिसा म्हाका आणखी चड गुंडाळ्या नेलें पवित्र आत्म्यान. ती बापाच्या विशयांत बाप म्हणल्यार सत, जेजू म्हणल्यार सत, सत म्हणल्यार कितें म्हणून हांगा सारकें म्हाका कळयलें. आनी बापा विशयान म्हाका चड आनी चड गुंडाळ्यान म्हाका समजणी मेळ्ळी. आनी हांगासर आमकां रेतीर येतना आमकां 4 जाण भाव आसात. ते देवाच्या देवाच्या उतरा विशयांत आमकां बरें जाणवाय दितात, आमकां गुंडाळ्यांक व्हरतात. तशेंच आमचे फादर बी तशेंच आमकां त्या देवाच्या उतरा विशयांत गुंडाळ्यांत व्हरता. तें आमी कितें हें केलें जाल्यार आमची जिणी आमी बदली ना जाल्यार आमी मागीर हांगासर मागण्या घेवन कांय फायदो ना. आमी येता आनी आमचे देवाचें उतर आयकता आनी गेलें जाल्यार आमची जिणी बदलावण जायना. आमची जिणी बदलनासतना देव आमचें थंय खंयलेंय काम करिना. कित्याक म्हणल्यार आमी आमचेंच करून घेवन आसता आनी आमी देवाच्या उतरांचेर गेण्णे करनासतना आमी आमचें काम केलें जाल्यार तें जायना. आनी हांगासर आमी आयल्या जाल्यार फादर आमकां सांगतात आमी केल्लें कितें चुकी आसा जाल्यार देवाच्या उतरा मुखार तें दाखोवन दितात. तें दाखोवन दिलें जाल्यार आमी तें आमकां तें लागता जाल्यार आमी म्हणटा फादरा म्हणून अशें म्हणचें गे आनी हांव येना मागण्याक. अशें जायते जाण हांगासर येवन मागणें सोडून गेल्यात. कितलो लोक हांगासर येतालो, कितलो लोक येवन हांगासर मागणें करतालो, हें जातालो. फादरान सांगलें उतरान तांकां दुखता, तांकां दुखल्यार मागीर ते गालें करतात सोडतात आनी वेतात. पूण फादरान सांगचें तांकां तें सत असलें सत सांगना जाल्यार तांकांच मागीर देव तांकां हें करता. देखून ते असलें सत सांगतात. ते सत आमी ते कितें सांगलें आमच्या बऱ्यापणा खातीर म्हणून आमी तें घेवन तेमी बरें हें केलें जाल्यार आमकां देवातान बरेंपण मेळटा आनी देवाची वळख आमकां सारकी कळटा. सारकी कळ्ळ्या मागीर आमी देव थंयचेय आमी संवसाराक वचून नजो संवसाराक वेता जाल्यार आमी आमचें काम करून घेवन आमी रावाजे आनी देवचाराच्या पासांत आमी वचून नजो तो आमकां मस्त नाडटा. तशें आज सुमार जाण मस्त जाण हांगासर आयिल्ले म्हज्या दोळ्या मुखार मस्त जाण हांगासर सोडून गेल्यात. हाल भरतालें, कितलो लोक येतालो हांगासर. पूण फादरान सांगलें फादर सांगनासतना रावों जायना. कित्याक तेणी सांगाचें तसोच तें आमकां कळाचें तें आमकां दुखाचें. तें दळ आमकां काळजार लागलें जाल्यार आमी आमचें तें परिवर्तन हाडटा आनी आमी सारकें जाता. आमी आमकां थंय देवाची वळख मेळटा आनी देव आमचें तें काम करता. नाजाल्यार देव आमकां आमचें तूं काम करिना. देव म्हणटा तूं तुजेंच कर. हांव देव म्हणटा हांव म्हजेंच करता, तूं तुजें कर म्हणून सांगून. देखून आमी असो हांगासर मागण्याक आयिल्ले आमी देवाचें उतर आयकून आमची जिणी कितें आमी वायट करनासा, आमचें तें कितें आसा मेळ्ळें कितें आसा तें सांडून आमी देवा मानता तसली जिणी जी जाल्यार देव आमकां सदां केदाळ्यार आमकां तें
उणेपण करिना हर एक आमच्या गरजा पडटा आनी देव आमकां केदाळ्यार आमी कितें वायट केलें जाल्यार देवाचें उतर सांगता मनशान मारच्या बडयेन आमी तुमकां मारतलो आनी आमी तुमकां सारकें करतलो म्हणून देवान कितें आमकां हें आयलें जाल्यार अडखळ आयलें जाल्यार आमी तें वळखून घेवचें आनी देवान म्हज्या खातीर कितें हें केलां जाल्यार तें कितें म्हणून हांवें आमी समजूंक प्रयत्न करिजे आनी समजून घेवन सारकें जावन देवा तें हेजें म्हणून हांव सांगता हें म्हजें उतर हें उतर देवान म्हाका इतलें उलो कुमो केल्ल्या खातीर आनी म्हाका हे दिल्ल्या खातीर पवित्र आत्मा बापा पुता पवित्र आत्मा देवाचो काळजांत हांव अर्गां दितां अर्गां तुका सम्या जेजू पगडा तुका सम्या जेजू मान तुका सम्या जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया